भावनाय केंद्रीय राज्यमंत्री हांका येवकार भेटयात. मनीस कला आणि संस्कृती मंत्री डॉक्टर रमेश बाब तवडकर हांका येवकार भेटूया. कला अकादमीचे अध्यक्ष मनीस श्री चंद्रकांत बाब कवळेकर हांका येवकार. कला अकादमीचे उपाध्यक्ष डॉक्टर प्रवीण बाब गावकर सगळ्यांच्या वतीन तुमका येवकार सर. उत्कृष्ट असे साहित्यिक, संगीतकार, गायक आणि आजच्या ह्या अभिमानाच्या खिणात हांव तांचे लागीं मागता की ताणी आपले मनोगत उक्तावचे. डॉक्टर पूर्णानंदचारी. नमस्कार. पावसाळी वातावरणात पावसाळी म्हणल्यार कलात्मक अशा काव्यमय अशा वातावरणात कोंकणी स्पर्धात्मक नाटकाची
50 वर्सां भांगराळी वर्सां आनी ह्या भांगराळी वर्सां सुवाळ्या निमतान जमिल्ल्या सगळ्या सभागृहांतल्या सगळ्या प्रेक्षकांक मानेस्तांक नमस्कार पयलीं. ह्या व्यासपीठाचेर प्रतिश्ठा जावन आसनस्थ आशिल्ले आमचे केंद्रीय मंत्री आदरणीय श्रीपाद भाऊ, गोंय राज्याचे कला आणि संस्कृती मंत्री आदरणीय रमेश तवडकर सर, कला अकादमीचे अध्यक्ष बाबू कवडेकार, जांचो भोवमान आज ह्या भांगराळ्या सुवाळ्यांत जाता आणि जांचे खातीर आमी आयज हो दीस सारखे बरे तरेन पळोवंक पावता अशें आमचे दादा पुंडलीक नायक सर, कला अकादमीचे उपाध्यक्ष डॉक्टर प्रवीण गांवकर पदर मंत्री, बाकीचे कलाकार, सचिव, सदस्य आणि हो भांगराळो खेळ आमकां दाखोवन दिवपी दादाचे समकालीन लेखक, समकालीन संघर्श करते यन शिवदास, जे कोंकणी अकादमीचे आदले अध्यक्ष, दिलीप बोरकार आसा हांगा सिनियर, हेमाबाई नायक आसा, डॉक्टर जयंती नायक आसा, डॉक्टर प्रकाश वजरीकार आसा, बाकीचे सगळे असे प्रातिनिधीक कलाकार, लेखक, साहित्यीक सगळ्यांक परत एकदा नमस्कार. आमचो गोंयचो सांस्कृतीक वारस प्रत्येक कलाकारांनी पिळग्यान पिळग्या मुखार व्हेला. कोंकणी मनीस इतिहासीक कारणान शिपडून जरी पडलो तरी आपलो कोंकणी हुंकार साहित्यीक माध्यमांतल्यान, कलात्मक माध्यमांतल्यान, राजकीय माध्यमांतल्यान, संशोधनात्मक माध्यमांतल्यान, वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान जगयला. कोंकणी आयडेंटिटी त्याने आपल्या रक्तान जगयल्या. देखून 1912 बळवंतर कृष्ण प्रभू ह्या महामंचान राजा चंद्रहास नाटक कर्नाटकच्या माचेर उबें केलें आनी आमचो लिखीत आनी मंचीत नाटकांचो इतिहास प्रवासाक लागलो. मराठी नाटकाची परंपरा अशीच महाराष्ट्रा भायले भुमीचेर सुरू जाली. हिंदी, मराठी, बंगाली, कन्नड सगळ्या नाटकांची रंगभूमी आपल्या आपल्या पद्धतीन प्रवासाक लागली. भारताच्या मनान गोंय उसरां स्वातंत्र्य जाले आणि आमी उसराच कामाक लागल्या सगळ्याच बाबतीत. महापुरुष भाऊसाहेब बांदोडकरांच्या आशिर्वादान आमकां कला अकादमी मेळ्ळी आणि कितलेशा कलाकारांक बरी माची सांस्कृतीक आविष्करण करपाची संद आज मेरेन आमकां लाभल्या. 5 नाटकां जावन मुश्कील आशिल्ली अशा नाट्य स्पर्धेची अवतिकाय एका काळार आशिल्ली. ती स्पर्धा आज 23, 35, 30, 16 अशा वेगवेगळ्या आंकड्यांनी उबी जाता. ह्या 50 वर्सांत आमी आमचो आलेख जेन्ना घेता तेन्ना एक गजाल मुद्दम नमूद करची पडटा, ती म्हटल्यार मदल्याच्या काळात आमकां आमचीशी दिसपी मराठी नाट्यसृष्टी, कन्नड नाट्यसृष्टी, हिंदी नाट्यसृष्टी ह्या भितर मराठी नाट्यसृष्टीचेर मदल्या काळान विजय तेंडुलकरान एक नवतेचो पाठ उबो केलो. तेवटेन कर्नाटकान गिरीश कर्नाडान नवतेचो पाठ उबो केलो. हिंदी साहित्यान मोहन राकेशान केलो आणि बंगाली नाट्य साहित्याचेर बादल सरकारान केलो. अशा या 4 महान नाटककारांच्या नावान मध्यकाळ नाटकाच्या बाबतीन व्हडलो काळ आमी मानतात. ह्या 4 नाटककारांमदी एक आशिल्लो कोंकणी भाशीक गिरीश कर्नाड. आमच्या कोंकणी समाजातल्या मनशांनी कर्तृत्व गाजयतना आपले पद्धतीन जे भाषेच्या मातयेर ते गेले ते भाषेच्या मातयेर ते मातयेन आपली कला उबी केली. तांचो पिंड कोंकणी, मातृभास कोंकणी, तातूंतलो आमचो गिरीश कर्नाड. आपापल्या प्रदेशातल्या माध्यमांतल्यान भाषेच्या माध्यमांतल्यान नाट्य उबें करून
भारतीय नाटककार जावपाची पदवी ज्या महान नाटककारांनी जोडली, तसोच महान नाटककार आमच्या मदीं हांगा निर्माण जालो, जो कोंकणीच्या माध्यमांतल्यान भारतीय नाटककार म्हणून आमी तांकां पळयता, आदरान पळयता आनी नमन करता, तो आमचो पुंडलीक दादा. फाटल्या 50 वर्सांत कितले लेखक घडले, उर्बा घडली. फक्त लेखक नाही, कोंकणी नाट्य चळवळ म्हटल्यार फक्त लेखन नाही, नाटक नाही. कोंकणी नाट्य चळवळ म्हटल्यार वेगवेगळ्यो संस्था ज्यो नाटकाच्या सेवे खातीर उब्यो जाल्यो आनी आज मेरेन करतात. कोंकणी नाट्य चळवळ म्हटल्यार नाट्य अभिनेते ज्या ज्या रंगमंचाच्या मंडपांत आसा. कोंकणी नाट्य चळवळ म्हटल्यार पार्श्वभुंयेचेर वावर करपी नेपथ्यकार, संगीतकार, कलाकार, उजवाड येवजणकार. ह्या 50 वर्साच्या काळात असो एक आवाज येता आमकां, नवे लेखक कितले मेळ्ळे, प्रश्न निर्माण जाता. 50 वर्साच्या काळात लेखक मेळ्ळेच, पूण नाट्य तंत्रज्ञ कितले मेळ्ळे हाचो हिशोब कोणे केला? कोंकणी नाटकांच्या माध्यमांतल्यान दिग्दर्शक कितले फुडें सरले हाचो हिशेब कोणे केला? पुणे नाट्य तंत्राक जे लोक लागता रंगभूंय उबी करपाक, कितले लोक ह्या नाट्य चळवळींतल्यान उबे केलेच. त्या भायर असो एकमेव नाटककार आमच्यातलो पुंडलीक बाब, ज्याच्या नाट्य लेखना उपरांत आमचे नाटक रूपांतरीत अनुसर्जित प्रवासांतल्यान स्वतंत्र नाटक घेवन येवपी एक पयलो पुंडलीक नारायण दांडो ते आज पुंडलीक नारायण नायक. स्वतंत्र संहितेचो इतिहास रचपी आनी आज जो पयलो हो नाटककार जाच्या नाटकाच्या माध्यमांतल्यान संशोधन वृत्तीची, स्कॉलरशिपीची जाणीव आशिल्ले विद्यार्थी तांकां आव्हान दिवपी नाटक ते पुंडलीक बाबाचे थरले. देखून कॅनडियन नाटककार जैन रेमी हांच्या नाटकांचो तुलनात्मक अभ्यास पुंडलीक बाबा बरोबर जावंक पावलो. विजय तेंडुलकर हांच्या नाटकांचो अभ्यास पुंडलीक नायक हांच्या बरोबर तुलनात्मक अभ्यास पीएचडीच्या संदर्भात जावंक पावलो. तांचे कथा साहित्य आसा, एकांकीक साहित्य आसा, कादंबरी आसा, कविता आसा. आमचो नाटककार जांची नाटकां कन्नड, तमीळ, इंग्लीश, मराठी आनी हेर भासांनी जावंक पावली आनी तांचेच उर्बेन मुखार गोंयच्या सांस्कृतीक इतिहासान असो एकमेव नाटककार आसा ज्या नाटककाराची नाटकां 5 दीस सुमार शेगीत गोंयच्या 5 तालुक्यांनी, सेंटरांनी एकाच वेळार सुरू जावन 5 दीस चलपी असो एकमेव नाटककार जी क्रांती केली ती पुंडलीक बाबाच्या नाटकांनी. ह्या गोंय राज्य सरकारांतलो एक मंत्री आमचो आदरणीय सुभाष भाऊ शिरोडकर हांच्या मार्गदर्शना खाला तो 5 दिसांचो महोत्सव जालो. हांगा श्रीधर भाई आसा, तांच्या कल्पक मार्गदर्शनान तो फुडें गेलो. क्रिकेटर शुभम नायक ट्रस्टाचे वतीन हो महोत्सव जाल्लो, आमी हाची नोंद घेतात. पुंडलीक बाबाच्या साहित्यान जसो आमचो आसामी गीतकार, संगीतकार भुपेन हजारिका फक्त संगीत कलाकार म्हणून जगलो ना, जाचे गीत, जाचे संगीत, ताचे व्यक्तित्व, ताचे कलात्मक दर्शन आपल्या प्रादेशिक अस्मिताये खातीर ताणें वापरले. राष्ट्रीय अस्मिताय ताणें जपली. कन्नड साहित्यातलो नाटककार, कवी, लेखक कुवेंपू ज्याने आपले लेखणी आणि आपले व्यक्तित्व रायटर आणि फायटर म्हणून कन्नड अस्मिते खातीर वावुरले, तसोच आमच्यातलो नाटककार पुंडलीक बाब रायटर आणि फायटर म्हणून आपली लेखणी झरयली आणि स्वतःचे व्यक्तिमत्व सगळ्या संघर्षात कोंकणीचो अभिमान उबो केलो. अशा ह्या नाटककाराक आज आमी प्रणाम करता आणि ताचो भोवमान आज ह्या माचयेचेर जाता. गोवा कोंकणी अकादमी आज सरकारी संस्था, कला अकादमी सरकारी संस्था. 50 वर्साच्या निमतान आज मेरेन गोवा कोंकणी अकादमीन कितें केलें, कला अकादमीन कितें केलें आनी कितें करतले हो हिशोब आसाच. सगळ्यांची अपेक्षा आसप हो हक्क, अधिकार सगळ्यांचो. कार्य जायत रावता, ताची तोखणाय करप होय बी तुमचोच हक्क. कोंकणी अकादमीन 10 लाखांच्या फरकान आज नाटक मान ह्या पुस्तकांक योजनेन पुस्तकां छापून हाडल्यात. हालींच्याच काळान कोंकणी अकादमीन अभिराम भडकमकर अशा व्हड लेखकांक गोंयान हाडून 4 दीस तांचे मुखार आमच्या 20-30 नाटककारांक बसोवन
तांची शिबीर घेतला आणि तातूंतल्यान स्वतंत्र संहिता निर्माण जातल्यो अशी आमी अपेक्षा बाळगिता. कोंकणी नाटक रुपांतरीत आनी अनुवादीत ह्या हाजेर ठरता काय कितें असोय कांय कानोसो कानान आयकूंक येता. हिंदी आसूं, मराठी आसूं, कन्नड आसूं, सगळे भासो रुपांतर आनी अनुवादीत प्रवासांतल्यान मुखार गेल्ली आसा. आमीच ताका आडवाद कित्याक आसचे. पण तरी आसतना आमची स्वतंत्र संहिता उबी जाता आनी ताचो भोवमान राष्ट्रीय पावंड्यार जाता. पुंडलीक बाबांचे परिक्रमा गेले, प्रेम जागोर गेले. तशें प्रकाश वज्रीकार, डॉक्टर प्रकाश वज्रीकाचे इन्फ्लेटर हेच नाटक गेले. डॉक्टर जयंती नाईक हांचेय नाटक राष्ट्रीय पावंड्यार गेले. दत्ताराम कामत बांबोळकर हांचेय नाटक राष्ट्रीय पावंड्यार गेले. आमी ह्या 50 वर्षांत अशा नाटककारांक आज आमी पळयतात. आमी हे अशे तरेन नाटकाचे जैत जोडिल्ले आसा. अशा वेळार आमी नव्या उमेदीन, नवे उर्बेन आज फुडल्या 50 वर्सांक बांगराळ्या वर्सांक फुडो करतात आनी ह्या सगळ्या कार्यांत तुमचे सगळ्यांचे सहकार्य अकादमीकूय लाभचें. हांव कोंकणी नाट्य स्पर्धेक जाणी जल्माक घाली आनी आमकां हो भोवमान आतां मेरेन आमच्यांतले कलाकार घडयले. देखून ह्या कला अकादमीक हात जोडून एक प्रणाम करता. कारण ह्या कला अकादमी खातीर ही नाटक स्पर्धा मुखार गेली आनी इतले नाटककार आनी नाट्य विशयक जग आमच्या मुखार उबें जाल्लें आसा. अशा समयार कोंकणी अस्मिताय, कोंकणी जीवन, कोंकणी कलात्मक रंग आनी कोंकणी रंगभूमी हांकां हांव नमन करता, प्रणाम करता आनी तुमकां सगळ्यांक येवकार दिता. थांबता. देव बरें करूं. देव बरें करूं डॉक्टर पूर्णानंद च्यारी या मनोगता खातीर. कोंकणी नाटक सर्त ही आमच्या समृद्ध अशा सांस्कृतिक परंपरेची वळख. सर्तीत वांटेकार जावपी दर एक पंगड आपले कश्टान, आपले सर्जनशीलतायेन आनी कला साधनेन तांणी ही रंगमाची परजळीत दवरिल्ली आसा. आपूण जिखूं वा ना जिखूं, पूण रंगभुंयेर आपले योगदान दिवपूच हो खरो कलाकार आनी असो प्रत्येक कलाकार हो जैतिवंत थारता. 50वी कोंकणी नाट्य सर्त ही भावनाच कितली अभिमानाची. 50 वर्सां अखंडपणान नाट्य सर्त ही चालू आसा. आता 50व्या कोंकणी नाटक सर्तीचो इनामां भेटवण सुवाळो जातलो आनी हांव हाची सुत्रां कला अकादमीचे कार्यक्रम अधिकारी श्री संजीव झरमेकर हांचे कडेन दिता. नमस्कार. 50व्या कोंकणी नाटक स्पर्धेचो इनामां भेटवण सुवाळो आता आमी हांगा प्रस्तुत करता. हांव मागता केंद्रीय उर्जा राज्यमंत्री श्रीपाद भाऊ नायक आणि इनामां सगळ्या विजेत्यांक प्रदान करची. अंदू वर्साची ही कोंकणी नाटक स्पर्धा 27 ऑक्टोबर ते 15 नोव्हेंबर मेरेन राजीव गांधी कला मंदिरांत जाल्ली आणि अशा ह्या 50व्या कोंकणी नाटक स्पर्धेचे पहिले इनाम फावो जाला. भोगपर्व ह्या नाटकाक सादर करपी संस्था सियावर राम गिमोणे डिचोली पहिले इनाम. ही इनामां पयलीं जाहीर जाल्लीं आसात. कार्यावळ बरीच फुडें चलची आसा. हांव मागता सगळ्यांक विजेत्यांक मुखार येवन बसचें. ताळ्यांनी येवकार दिवया. सियावर राम गिमोणे डिचोली नाटक भोगपर्व पहिले इनाम. ताळ्यांचा आवाज मातसो कमी येता. पहिले इनाम 50व्या कोंकणी नाटक स्पर्धेचे राहिल्यात सियावर राम गिमोणे दिवचल.
जमेल हे नाटक पहिले इनाम 1,00,000चे आणि दुसरे इनाम 75,000चे.
आणि तातूंत वेगवेगळे कलाकार फुडें आयले. ते लेखक आसत, अभिनेते तर आसाच आसा, त्या शिवाय टेक्निकल सायड्स सांबाळपी जातून उजवाडा येवजण आसत, म्युझिक आसत, भेसवण आसत, रंगभूषा करपी, माची मांडावळ करपी. तर असे कांय कलाकार जांचें कार्य खऱ्यांनीच मोलादीक आसा आणि जे कसलोच विचार करनासतना फक्त रंगभुंयेचेर तांचो मोग आसा देखून तो हो वावर करतात. असे 30 जाणांक वेंचून काडला. तांचो भोवमान आतां मानेस्तांच्या हस्तुकी जातलो. लेखक विभाग भांगरा उत्सवी नाट्य सर्ती निमतान हे भोवमान जातात हे मतींत दवरया. लेखक प्रोफेसर डॉक्टर प्रकाश बाब वजरीकार. तुमच्या सगळ्यांचो ताळ्यांचो गडगड प्रत्येक कलाकारा मेळपाक जाय. सर तुमी माचयेर येवचे. कला अकादमीच्या स्पर्धात्मक रंगमाचेर तशेंच समीक्षा मळाचेर डॉक्टर प्रकाश रमाकांत वजरीकार हे एक म्हत्वाचें नांव जावन आसा. कोंकणी नाटका सयत मराठी नाटकांचे प्रभावी लेखन तांणी केलां. ग्रामीण जिणेचे दस्तावेजीकरण तांच्या नाटकांनी दिश्टी पडटात. नाटकाची तंत्रां, नाटकाची रचना आणि नाटकाच्या साबार घटकांक एका वेगळ्या आयामांतल्यान हो नाटक
बाबांनो चड टायम घेवचो ना. तुमकां खबर आसा की 2 प्रमुख वक्ते उलोवपाचे आसात आमचे, आनी तेजे उपरांत खास करून तेज्या पयलीं आमचे आयचो मेन सत्कार, तो मेन भोवमान जावपाचो आसा. आनी तेजे उपरांत तेमीच बरयल्लें नाटक पिंपळ पेटलो, हे नाटकाचो प्रयोग जो कला अकादमीनीच तो हे केल्लो आसा ते पळोवपाचें आसा. ह्या सुंदर अशा सोहळ्यांक आमचे म्हणजे केंद्रीय मंत्री, आमचे राज्यमंत्री, एक पावटींनी सतत 4 वेळा जाल्ले मंत्री, 6 वेळा खासदार, आमचे आदरणीय भाऊ श्रीपाद भाऊ, आमचे कला आणि संस्कृती खात्याचे मंत्री डॉक्टर रमेश तवडकर साहेब. आयज जो भोवमान जातलो, जो 50 वर्साच्या कारकिर्दी भितर त्यांचो जीवन गौरव तांकां पुरस्कार जे सन्मानीत करतले ते आमचे दादा पुंडलीक बाब. त्याच प्रमाणे कला अकादमीचे उपाध्यक्ष, ताच्या पयलीं कोंकणी अकादमीचे आमचे अध्यक्ष बाबा आमचो च्यारी, कमलाकर च्यारी. त्याच प्रमाणे आमचे उपाध्यक्ष भायर सरलात डॉक्टर प्रवीण गांवकर, आमचे मेंबर सेक्रेटरी ॲडव्होकेट शंकर गांवकर, दुसरी आमची डायरेक्टर ऑफ ॲडमिन बाय नितला मोणकर, आमचे दोन्ही डायरेक्टर इंडियन म्युझिकाची बाय डॉक्टर सपना नायक आणि वेस्टर्न म्युझिकाचे फादर आमचे. त्याच प्रमाणे आमचे PDO प्रदीप गांवकर. हांगा जमिल्ले सगळे प्रतिष्ठीत नागरीक, एका परत एक सामके दिग्गज म्हणटा अशें आमचे कावन्सिलाचे, जनरल कावन्सिलाचे मेंबर हांगा आसात. कृष्णा गांव देसाई आसात, दत्ताराम बाब ठाकूर आसात, कामत बाबाय आसात. आमची कमिटी जी हे गेली 1.5-2 म्हयने कार्य करता, हे 50 वर्साचें सादरीकरण कशें करप ते सगळे तेमीच ठरयिल्ले आसा. तेंचे आमचे बाब ओजरीकर आनी तेंची एंटायर टीम आनी जमिल्ले म्हणजे सगळे भाव भयणींनो. म्हणून आयज जेंचो असो भोवमान जालो, गेली 50 वर्सां भितर जे कोंकणीच्या मळाचेर जे कार्य केल्ले आसा तेंचो भोवमान दिता आसतना एका परत एक वराच्या वयर आमी असो उबी रावन तेंचो भोवमान केल्लो आसा. आनी जेन्ना तेजें नांव घेवप जायी आनी तेचे वयर येता आसतना तेंचे कार्य, तेंचे आयज पर्यंत ते कंट्रिब्युशन, तेंचे आयज पर्यंत अचिवमेंट जे वाचून दाखोवप जायी, तेन्नाच ते मनीस खंय कितें आनी कितें तेंचो म्हणजे कितें तेंचें कार्य आसा ह्या फिल्डाक, ह्या मळाचेर ते दिश्टी पडटा. पण कोंकणी मळाचेर जे कार्य गेली 50 वर्सांचे तुमी कार्य केल्लें आसा ते उल्लेखनीय कार्य आसा. आनी तुमी बाकीचे काही म्हणजे आर्थीक दृश्टीन तुमी भक्कम नात, म्हाकाय खबर आसा, पूण तुमची आर्थीक दृश्टी सोडून दियात, पूण तुमी भक्कम आसात तेज्याकी मोलादीक म्हणटा अशें नावलौकीक तुमी कमयल्ले आसात. आनी तुमचे किर्ती जे आसात ते आतांच न्ही पिढ्यान पिढ्या उरतले अशे पद्दतीन कार्य तुमी सगळ्यांनी केल्लें आसा आनी ताचो भोवमान जाल्लो आसा. दादा आमचो पुंडलीक बाब नायक तेंचो भोवमान जातलोच, पूण तुमचोय 30 जाणां जाल्लो आसा जेंचे अनेक अशे जे कार्य आसा. जेन्ना आमचे मुख्यमंत्री आनी आमचे कला आनी संस्कृती खात्याच्या मंत्र्यान जेन्ना म्हजे कला अकादमी सोंपयल्ली गेली 4-5 म्हयने पयलीं, एक आव्हानशें आसलें म्हजे फुड्यान. तूं म्हणटा कितें कला अकादमी म्हणल्यार कॉर्पोरेशन किंवा चेअरमॅनशीप, हे आव्हान कसलें? कित्याक विरोधी पक्ष नेता म्हणून हांवें काम केलां, डेप्युटी CM म्हणून हांवें काम केलां, अनेक खातीं सांबाळ्ळात. पूण तरी देखून कला अकादमी जेन्ना ताबो घेता आसतना जेन्ना हांवें आमचे शंकर गांवकर जे आमचे मेंबर सेक्रेटरी आसा तेणे पयलेच फावट येयले उपरांत डिस्कस केलें की आमकां एक आव्हान अशें कित्याक घेवपा जाय. कित्याक कला अकादमी कडेन पळोवपाचो दृश्टीकोन, कला अकादमीचें कार्य जें आसा तें ल्हान कार्य न्ही. आमी गेली अनेक वर्सां आयकतात. हांव जेन्ना हावजाक सुद्दां गेली 20 वर्सां आसतना अनेक फावटी कला अकादमीच्या कार्या बद्दल किंवा सगळ्यांक म्हणजे हावजाक अशें न्ही, भायर सुद्दां हे करी राणे साहेबाच्या तोंडांतल्यान सुद्दां केन्ना मुख्यमंत्री आसतना सुद्दां चडशे वर्णन ते कला अकादमी बद्दल तेमी करप सिनियर राणे साहेबांचे. विष्णू वाघाच्या तोंडांतल्यान आमच्या खूब फावटी आयकूं येई किंवा अशेंच गोंयकारांच्या नात्यान आमकां अनेक गजाली कळप. कला अकादमी कडेन पळोवपाचो दृश्टीकोन जे बाकी सगळी संस्था जे आसात ते कला अकादमी कडेन आपलो आदर्श अशें म्हणून पळयतात. आयज सुद्दां प्रत्येकांचो आतां सुद्दां एक संवाद आसलो हांगा आमचे एक श्रीबाब बांबोळकर एक येयी, थंय सुद्दां वर्णन करता आसतना 4 वक्त्यांनी जे उलोवप केल्ले सुंदर अशें. आनी गेले 50 वर्साचे कार्य कला अकादमी कशी घडयली, कला अकादमी म्हळ्यार कितें, कला अकादमी कितें सादर करप म्हळ्यार कशें एक प्राऊड फील जाता, अशें अनेक कलाकारांची भावना आसता, लेखकांची भावना आसता.
म्हणजे एक उच्च संस्था आणि उच्च संस्थाचे कार्य करता असताना ताका खंयच हे जावपाक जायना कित्याक आमकां खबर आसा लिपोवपाचें कांय ना थोडेशे काही कारणां आसूं कलाकारां बद्दल मातशें पळोवपाचो दृश्टिकोन फाटल्या दिसांनी मातशें वेगळो जाल्लो काही वेगळी कारणां आसतलीं पूण ते सगळे असताना सगळे व्यवस्थित परत खंय पूर्व पथाचेर येवपाक जाय आनी कला अकादेमी कडेन जो पळोवपाचो दृश्टिकोन लोकांचो आसलो तसोच परत आसपाक जाय ती परत एक फावटी आर्टिस्ट किंवा कलाकारांक एक आपले परत एक विश्वास निर्माण जावपाक जाय अशा पद्दतीचे कार्य आमचे कडेन घडपाक जाय अशा पद्दतीन आमी करपाचो प्रयत्न केला पण आमचे पुण्य बाब सुद्दां आमचे पुर्णानंदचारी सुद्दां पुर्णानंद ते सुद्दां आमी खुबशे विचार आमी डिस्कस केल्ले आसात तांकां तें सांगया अनेक आर्टिस्टांक आमी घेवन बसतात तांकां आमी तेच म्हणटात कितें जर आमचें चुकता वचो आमकां सांगा कितें आसत की जाला तेजें वचप ना कितें आमी बरें करपाक जाय आनी सगळें व्यवस्थीत जशें जे आसता जसो एक प्रत्येक कलाकारांचो प्रत्येक आर्टिस्ट किंवा सगळ्यांचो जो एक हे आसा कला अकादेमी म्हळ्यार कितें आज आमी महाराष्ट्रांत आमी जेन्ना पयर आमी हांगा सुद्दां दिल्ली गेले आमचे जेन्ना धरती आबा आमच्या रेपेटरीनी तयार केल्ले नाटक जेन्ना आमी थंय पिक्चर नाटक दाखोवपाक गेले थंय सुद्दां हांगा बऱ्यापैकी कला अकादेमी बद्दल एक नाटक सादरी करप की आपूण हे करप म्हळ्यार गर्व अशें महाराष्ट्राचे कलाकार किंवा दिल्लीक सुद्दां आमकां आयकपाक मेळ्ळा आयज सुद्दां आमच्या रेपर्टरीन तयार केल्ले आमचे नाटक जे आयज पुण्य बाबाचे नाटक जे आसात पिंपळ पेटला हे आमीच तयार केलें आसा कलाकार आनी फुडें खुबशे आमी हे करपाचे आमचे कला आनी संस्कृती खात्याचे मंत्री आसा जी सगळी आमकां सपोर्ट आसा म्हणून आयज तुमी केल्ले कार्य जे आसा ते अनमोल आसा आनी ते अनमोल हे टिकोवन दवरपाचे सगळे आतांचे पिढीचे कार्य आसा दादा बद्दल आमी जेन्ना पयर आमी घराडेन गेले हांव तांकां सांगपाक तेंचे घराडेन आमची मॅडम हेमाबाई आसा तेगे सुपुत्रे आसात आमी तेजे मुद्दम घराडेन गेले तेंचे घराडेन जर आनी बाकीचे कांय मोठी ना तेंचो बुकांचो साई भंडार भरलेलो आसा जेन्ना घरा भितर सरले उपरांत आमी तांकां आमंत्रण दिवपा खातीर गेले मुद्दम तुमकां जे आमी गौरव तुमचे खातीर हें केल्लो आसा म्हणजे गौरव म्हळ्यार तांकां तो फावो म्हणजे बुकाचो सगळो भंडार तेणी आपले एसेट म्हळ्यार कितें एसेट आनी कांय न्ही ते एसेट म्हळ्यार आपले आज पर्यंत केल्ले कार्य आज पर्यंत केल्ले लिखाण आज पर्यंत म्हणजे तेच तेजे एक हे ते सगळे भायर मांडून दवरला आनी सगळें तें म्हणजे प्रत्येक आनी तेंचे घरा कडेन गेले म्हणजे ते तुमी प्रत्येकाच्या घरा कडेन जे तुमी जे फिल्डां आसा तशें आसतलें ते तुमचें एक एसेट एक तुमचें हे म्हणजे हे खंय तरी आयज जी आयडेंटिटी जी आसा जे आमचे गोंयकारपण जे आसात किंवा आनी कोंकणी भास सांबाळटा आसतना कोंकणी आमचे नाटक म्हणजे हे सांबाळटा आसतना हे तुमी योजीत केल्ले आसा तुमकां चड टायम घेवचे पयलीं सगळ्यांक शुभेच्छा येता आयज जेणे तेंचो भोवमान जालो तांकां एक हे आमी ल्हानशें आमी भोवमान करून एक बारीकशें तांकां ताचो भोवमान करपाचो प्रयत्न केला पण तुमी जे कार्य आनी काम जे आसा तो खूब मोठें कार्य आसा ते कार्य त्यांनी हे थोड्या शब्दांनी सांगून जावचें ना तुमचें कंट्रिब्युशन आसा म्हणूनच तर आयज सगळें हे सगळें आमची संस्कृती टिकून उरली आसा आनी तेका लागून तुमकां सगळ्यांक शुभेच्छा येता आसतना आनी फावटी जे आयज आमी आमचे मेन सत्कार जातलो आनी बरो म्हणटा मेन सत्कार जायसर तुमी रावन तेजे उपरांत सुद्दां तुमी रावपाक जाय की तेंचोच नाटक जे आसा पिंपळ पेटला हे पळोवपाक तुमी आसात तेच्या पयलीं आमचे दोनूय प्रमुख गेस्ट जे आसात ते तेंचे उलोवप जातले कला आनी संस्कृती खात्याचे मंत्री तेंचे सदीच आमकां सहकार्य आसता भाऊ मुद्दम सांगता हांव आज मुख्यमंत्री येवपाचे आसले भाऊ अशें नासलें हेजे प्रोग्रामाचेर तुमकां खबर आसा इमिजिएट ना पूण सीएमाक जयपूर अर्जंट वचपाक पडलें आनी सीएमाक ना म्हणटकीर सीएम ताबडतोब आमी भाऊ म्हणले सीएमान म्हणलें आमी म्हणलें भाऊन ताबडतोब सगळे कार्यक्रम कॅन्सल करून हांगा येवपाक तांणी मान्यता दिली तांचो आमी आभार म्हणटा मानतलेच आनी आनीक फावटी तुमकां म्हजे वतीन येवकार दिता आनी तुमचे खरेंच तुमचें सहकार्य सदीच आनी तुमी कितें जर आसत जाल्यार कितें जर आमी आमचे चुकता आसत तुमी आमकां करेक्ट करचें इतलें सांगता सगळ्या देव बरें देव बरें करूं पवनेश कवळेकार सर कलाकारांचो सन्मान लोकसंस्कृतीचे जतन आणि गोयच्या सांस्कृतिक दायजाचे जतन लोकसंस्कृतीचे संवर्धन ही फकत खानार पडिल्ली जापसालदारकीच न्हय तर ते आपले ध्येय अशें मानून वावर करपी आमचे भोवमानेस्त कला आनी संस्कृती मंत्री खरें तर मळ खंयच्याय आसूं कला संस्कृती जावं खेळ जावं आदिवासी कल्याण जावं